केल्यार आमच्या जाग्याचे देव आसा, राखणदार आसा आमचे. जेन्ना काळ्या गांवान उदक जाता पुनवेच्या दिसा ह्या जाग्यार आमी ते आमचे जे राखणदार आसा तांकां आमी मान दवरता. ह्या नात्यान एक तो आमी गांवचो धोडो बांदता आनी आमचो गांव एक सारवार करता. हो खंय तरी आयज म्हाका दिसता इन फ्युचरान आमकां आमच्या हातींतून भायर वयता कसो दिसता. पूण आमी सगळो गांवचो हांगा जो जंगल आसा आमी एकठांय आसा. जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवचे संकट जातले तेन्ना आमी सगळे पांय एकठांय रावतले. तशेंच कुडकीकार आमी एकठांय रावतले. आनी हांव सरकाराकूय सांगूंक सोदता, जे तुमी आयज 39A अंडर हाडलेले आसा ते खंय तरी स्टॉप करूंक जाय. आनी स्टॉप केल्यारूच आमी पाळयतात कितें तो सुशागत जातले. आनी हो देवूय आसा आमचो गांवचो राखणदार आसा, आमची देवी सातेरी देवी आसा, ती नाल्यार कितें तरी पळोवन घेतली. तेका लागून हांव एकूच सांगूंक सोदता, जे तुमी कितें चलयला ते आतां स्टॉप करया. होच टायम आसा, तुमी स्टॉप करा कितें ते, नाल्यार फुडें कितें जातलें ते आमकां कोणाकूच खबर ना. देव बरें करूं. आमदार येयलो आसा आमच्या मदीं, आमदारान आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. तशें तुमकां एकूच सांगूंक सोदता, लास्ट हांव एक सांगता डिस्ट्रिक्ट मिनिस्टराक विश्वजीत राणेक सांगूंक सोदता, जे तुवें कितें केल्लें आसा ते बेगाच्या बेगीन स्टॉप कर आनी ह्या गांवच्या आमकां खंय तरी रिलीफ